सद्याक आमी मंडूर गांवांत आसा आनी मंडूरचो वयर हो वाठार आसा थंय डेन्सली जो दोंगर आसा जावं काजू प्लांटेशन आसा थंय आमी आसा आनी आमकां शेनवार दिसा फोन येयलो हांगांतल्यान की एक जी प्रॉपर्टी आसा जी आत्माराम पंढरी नायक हांकां बिलोंग करता, जे नेवरे गांवाचे आसा आनी तेंचो चोडो जो दया नायक आनी स्वप्नील रामकृष्ण नायक आनी स्वप्नील तेंचो नातू ते आमकां ही कंप्लेन एक केली की अशें अशें जाल्लें आसा आनी हांगा फाटल्यान तुमी पळयता आसतलें फाटल्यान तेंच्या प्रॉपर्टीन गेट घातलेली आसा. ही कोमुलदाद प्रॉपर्टी ते टेनंट आसा ह्या प्रॉपर्टीन आनी ती प्रॉपर्टी हेज्या पयलूय हांगा झाडां कट केल्ली. आमी तेन्ना येवन ती झाडां कट केली तेन्ना स्टॉप केलो. जे कोण झाडां कट करपाक आसले तांकां कंप्लेन घालून फॉरेस्टान कंप्लेन घालून ते सगळें बंद केल्लें आनी आयज तशेंच आयज परत तेंचे कोण सेक्युरिटी म्हणून कोणाक दवरिल्या कोण हांगा आसा आनी ते येवन हांगा रावल्ले. सो म्हाका आतां फोन मारलो दया नायकान की अशें अशें जाल्लें आसा म्हणून. सो आतां आमी हांगा येयल्या. सरपंचूय आमच्या वांगडा प्रशांत नायक, ते डेप्युटी सरपंच तेका लागता एरिया तेजस्वी नायक, आमचे पंच सदस्य नंदेश जावं प्रेमानंद, आमचो सेक्रेटरी आदोसी मंडूर विलेज पंचायती. आमी हांगा मुद्दम पळोवपाक गेले एक्झॅक्टली कितें सिच्युएशन आसा ती आनी पळोवंक गेले जाल्यार हांगासली जी गडगांव हॉल आसा ती ट्रेडिशनल गडगांव हॉल ती तेंच्यांनी मोडून हांगा व्हडलोसो गॅप ओपन केल्लो आसा आनी हांगा एक फाटल्यान तुमी पळयता की व्हडली गेट घातल्या आनी ते शेनवारच्या दिसा जेन्ना सांजचे आमकां कळोन येयलें त्याच टायमार हांगा आमी पुलिसांक धाडले. पंच मेंबर हांगा येवन गेले आनी तेंच्यांनी सगळ्यांनी आनी लोकल जे आसा जावं हांगा जे ओनर आसा तेंच्यांनी हांगा तेंकां स्टॉप केले. पण अशी दादागिरी आतां सद्याक हांगा दिसून येता की हांगा ह्या दोंगराचेर येवन लोकांच्यो प्रॉपर्टी आडोवपाचो प्रयत्न हांगा दिसता आनी तो प्रयत्न हांगा थोडे जाण सेक्युरिटी म्हणून दवरिल्ले आसा. भायल्या लोकांक हांगा सेक्युरिटी म्हणून दवरिल्या. तेंचे कडेन कार्डाय ना, तेंकां बॅचूय ना, तेंचे कडेन युनिफॉर्मूय ना आनी हांगा तेंकां सांगलां खंय ही प्रॉपर्टी मॉनिटर करपाची. आयज आमच्या गांवच्या लोकांची ज्यो प्रॉपर्टी आसा ह्यो गांवच्या लोकांच्यो प्रॉपर्टी साल्वार जावपाक जाय. पण हांगा अशें जालां की एन्क्रोचमेंट चालू आसा आनी हेच्या फाटल्यान कोण इनवॉल्व आसा हे येता ते टायमान कळटले. थोडी तेंच्यांनी नांवां घेतल्या, तीवूय नांवां आमी आउट करतले. मेन म्हटल्यार हांगा सद्याक कोण एकटो रातोड म्हणून रावला, कोण हांगा यादव म्हणून रावला. सो असले मनीस हांगा येवन रावता, सेक्युरिटी म्हणून रावता. थोडे कोण एकट्याक आनी नांवूच खबर ना, कोण नदफ म्हणटा, मदींच तो म्हणटा अमर म्हणटा, कोण आनी कितें म्हणटा. सो अशी किरण म्हणटा, अशी नांवां सांगता. तेंचे कडेन आयडी प्रूफ सारकें ना. सो असल्या मनशांक हांगा म्हटल्यार ते टेररिस्ट आसपाक शकता, आमी सांगपाक शकना. असल्या मनशांक हांगा दवरिल्ल्या सेक्युरिटी म्हणून आनी गांवचे लोक येता तांकां आयज धमकोवपाचे प्रयत्न अशे चालू जाल्ले आसा अशें तरी म्हाका दिसता. आनी तेकाच लागून जो आमचो दया नायक आसा आनी तेंच्या फॅमिलीन कंप्लेन ऑलरेडी पंचायतीन दिल्ली आसा. तेका लागून पंचायतीय आयज येयल्या सोमोटो एक्शन घेवपाक लागून आनी हें जें चल्लां तेजें इन्स्पेक्शन करून सेक्रेटरीन तेंची नांवां जी आसा ती घेतलेली आसा, कोण कोण आसा आनी तेंच्यांनी कोणाची नांवां सांगलेली आसा ती. पण अशें दिसून येता की ही गेट घालून फाटल्यान एक प्रॉपर्टी आसा ते प्रॉपर्टीक एक्सेस करपाचो हो प्रयत्न आसा. आमी जेन्ना सगळे चॅक केले सर्वे नंबर फॉर्म N14 ती कंप्लेन आहे फॉर्म N14 ही कंप्लेन तेंच्यांनी घातल्या आनी फॉर्म N14 हांगा क्लियर कट पळय हो फॉर्म N14 आसा, हेजेर क्लियर कट 57/1 हो सर्वे नंबर हो आसा. हेजेर आमी भून अक्षाचेरूय चॅक केल्लो, लास्ट टायमूय चॅक केल्लो, आतांय चॅक केला आनी तितून क्लियर कट हांगा दाखयता की कोमुलदाद ऑफ मंडूर टेनेंटेड ऑफ आत्माराम पंढरी नायक आनी ही जी जागा आसा ही तांकां बिलोंग करता, तेंचे जे फॅमिली आसा तांकां बिलोंग करता. पण अशी दादागिरी एन्क्रोच करून दुसऱ्यांच्या प्रॉपर्टी वयल्यान ते रोड व्हरपाक सोदता, कन्स्ट्रक्शन करपाक सोदता आनी हांव नगो तांकां खंयच्यान फोर्स मेळटा. आयज जे सरकारी यंत्रणा आसा तेंच्यांनी सरकारी यंत्रणांनी खरें म्हटल्यार हांकां भायर मारपाक जाय, पूण हे दादागिरी करता. आमी आतां पुलिसांकूय फोन मारला की हे हांगा आसा म्हणून. आमी रावले आतां ऑलमोस्ट हाफ एन आवर हांगा जाल्ले आसा. आमी रावल्या की पुलीस येतले आनी तांकां धरतले म्हणून पयरूय आमी पुलिसांक आपयल्ले. ते म्हणटा तेंचेय उलोवप आमी तांकां सांगलेलें आसा की अशें फाल्यां समज हे जाले आमचे गांवचे लोक हेच्या पयलूय हांगा मंडूर गांवांत कोमुलदाद जागे जे आसा ते आडोवपाक लागून प्रयत्न केल्लो आनी तेन्ना सगळे गांवचे लोक एकटे जाल्ले आनी तेन्ना एकटे जावन जे भायले लोकांनी जागे आडोवपाचो प्रयत्न केल्लो तांकां सगळ्यांक धांवडावन घातलेले. आतां ही परिस्थिती परत हाडची पडटली अशें तरी म्हाका दिसता, कित्याक अशे तरेची दादागिरी हेच्या पयलीं आमी पळोवंक ना. आनी अशी समज जाता दादागिरी नाल्यार आमकांय हांकां धडो शिकोवपाक जाय, हांकां कशें हें करपाक जाय तेंय कळटा. कित्याक अशें मिन्स एवरी टायम कित्याक 2 फावटी हांवें हांकां हांगा बंद केल्ले, 2 फावटी अशेंच ते 2 एन्क्रोच करपाचो प्रयत्न करताले. हांगा मदींच
मोटोक्रॉस म्हणून मोटरसायकली बीन घेवन भोंवपाक लागले. मदींच तेंच्यांनी झाडां कट केली. झाडां कट करून तुमी पळयता आसतना हांगा खुबशी काजूय आसल्यो, बाकीची झाडां आसली ती कट केली. तेन्ना आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक हाडून तेंकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हाडून तेचेर कंप्लेन लॉज केल्ली. तशीच पंचायतीनूय तेंकां स्टॉप ऑर्डर काडलेली, तेंकां एंट्री दिवपाची ना म्हूण सांगलेली. सो इतलें सगळें जावन बसून ते समज आयकना नाल्यार आयज कितें करपाचें, कित्याक सगळो सरकार आनी यंत्रणा तांकां मेवल्ली आसा अशें तरी म्हाका दिसता. आनी आमी आमच्या जे लोकल आसा तेंच्या वांगडा रावतले. हे कोणूय आसूं तांकां अगेन्स्ट जो हें आसा जेंच्यांनी कंप्लेन घातलेली आसा तेजेर स्ट्रीक्ट एक्शन घेवपाक म्हाजे सायडीच्यानूय फॉलोअप आसतलो. कित्याक लागून गांवच्यो जमनी, गांवकारांच्यो जमनी हे कोणूच न्हू खावपाक आनी आपणाच्या वाटेन हाडपाक. 8,600 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा आनी 8,600 स्क्वेअर मिटर 57/1 सर्वे नंबरान जमीन आसा ती हडपपाचो प्रयत्न हो जावपाक जायना. आनी हितून कोणूय इनवॉल्व आसा नाल्यार तेंचेर एक्शन घेवपाचो जो पंचायत आसा जो बाकीचे डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी घेवपाक जाय. हांव मागता हांव हे जे कंप्लेन आसा ती कंप्लेनीक घालून जो एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमुलदाद आसा तांकांय बरयतलो, रेव्हेन्यू मिनिस्टरांकूय हे लेटर बरयतलो. हांव मागता सरपंचा कडेन कितें सांगचें म्हणून की हेच्या पयलूय ताकाय खबर आसा पळय. एक्झॅक्टली 2 वर्सां पयलू हेच फाटल्यान जागो आसा 57/1 58/1 हांगा उजो लागलेलो. आनी आमी जे आमचे आमदार आसा विरेश बोरकर तशेंच आमचे सगळे पंच मेंबर आसा, सेक्रेटरी आसा तांकां घेवन इन्स्पेक्शन केल्लें हांगसर. आनी आमी जो ऑफेन्स आसा तो रजिस्टर केल्लो. तशेंच सांगपाक सोदता मुद्दम जे हांगा ते लेबर आशिल्ले जे झाडां कट करताले तांकां हांगा एरेस्टूय जाल्ले आसा. 2 जाण 3 जाणांक एरेस्ट केल्ले आसा. तेजे नंतर आमी जी आसा कंप्लेन आसा ती ऑफिशियली आमी जे आमचे कोमुलदाद ऑफ मंडूर आसा जे कब्जेदार आसा ह्या जाग्याचे आनी टेनंट आसा आमचे रामकृष्णा आत्माराम पंढरी नायक हे टेनंट आसा. सो कोमुलदादीक आमी लेटरूय केल्लें आसा हेजे बद्दल बाबा अशें अशें जालां म्हणून हांगसर फॉरेस्टाकूय इन्फॉर्मेशन पावल्ली आसा, फॉरेस्टानूय तेजेर इन्स्पेक्शन केल्लें आसा. तरी हांव तुमकां मुद्दम सांगूंक सोदता कोमुलदादी कडल्यान अजून कांयच एक्शन जावना तेजेर. आनी आतां पळोवपाक शकता 2 वर्सां नंतर हांगा तुमी पळोवपाक शकता जे दुरग आशिल्लें जे गडगांव वॉल आशिल्लें तें मोडलां आनी हांगा हें घातलां स्टीलची गेट घातली आसा हांगसर. पूण दुर्दैवाची गजाल अशी आसा की ओनर आसा आत्माराम पंढरी नायक तेजो चेडो आसा रामकृष्ण नायक, तशेंच सुरेश नायक तेजो आत्माराम पंढरी नायकाचो चेडो आसा तेजो चेडो आसा हांगसर स्वप्नील नायक. तांकां कांयच इन्फॉर्मेशन ना हेजे बद्दल. ते ओनर आसा हांगसर आनी जे कोण हांगा गावले हांगसर 2 सेक्युरिटी गार्ड गावले ते सांगता आमकां ओनरान सांगलो म्हणून. ओनर आसा हांगसर तांकां सांगतलो कोण? सो म्हाजो आरोप आसा हेंचेर ते कोण ओनर आसा तेंचें नांव येयल्लें आसा. आमी तेजेर एक्शनूय घेतलें आसा मुखार. आनी जी गेट घातल्या जी गडगांव वॉल ट्रेडिशनल गडगांव वॉल मोडून जी गेट घातल्या ती आमी काडपाचो प्रयत्न करतले. आनी जे आमचे सेक्रेटरी आसा तेणें तेंची नांवांय नोंद करून घेतल्या. हांवें तांकां सुमोटो ऑर्डर काडून तांकां शोकॉज काडपाक लायले आसा. कित्याक आमकां नांवां अजून सारकी कळनात. नांवां कळटकीर आमी तेंचेर सारकी एक्शन घेतली. तशीच शोकॉज नोटीस काडून जी आमी एक्शन घेतली तेंचेर जी गेट आसा तिका आमी डेमोलिश करपाक ट्राय करतले. आनी तुमकां मुद्दामून सांगूंक सोदता हो कॉल आमकां शेनवाराक येयल्लो. शेनवाराक आमचे जे नेवरेचे पंच मेंबर आसात तेंच्यांनी हांगा मुद्दम हो इशू हायलायट केल्लो. आमकां कॉल केलो. आमी रोखडेच आमचे जे पंच मेंबर आसात जे आमचे डेप्युटी सरपंच आसा तेजस्वी आसा नाल्यार प्रेमानंद आसा नंदेश आसा ते हांगसर येवन तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केल्लें आनी जेंकां जे पुलिसांक इन्फॉर्म केल्ले. पुलीस येयल्ले हांगसर तांकां आतां कितें सांगलां तें म्हाकाय खबर ना. आमकां इन्फॉर्मेशन काडची पडटली. पूण जे फाटल्यान कितें जावपाक सोदता तें आमी जावपाक दिवपाना. आमचे आमदार आसात आमचे हांगसर वांगडा पंच मेंबर आसात आनी तशेंच जे लोकल आसात ते सगळे वांगडा आसात. तशेंच जे ओनर आसा तेंच्यांनी ऑफिशियली पंचायतीन कंप्लेन दिल्ली आसा तेजेर आमी सारकें एक्शन घेतलें आतां. आनी जे मुखार कितें आसा तें तुमकां रोखडेंच तुमकां कळयतलें.